गाडी मारली आणि किती झाले काउन्सिलर गाडी मारली म्हणून आम्ही ऑलरेडी ॲक्शन घेतली. आम्ही विथीन 24 hours भितर ॲक्शन घेतली आणि ताका आम्ही पुलीस स्टेशनाचेर पासून येलो कळ्ळें न्हू. आनी मागीर पुलिसांनी कितें केलें तें मागीर आमी फुडें वचोंक ना त्या मागीर. पूण आमी ऑलरेडी करून दिले. आनी एकूच सांगूंक शकता, खंयच्याच मनशान आमच्या काउन्सिलराक तर गाडी मारल्यो तो कोणी असो, म्हाजो बरो असो ना म्हाजो वायट असो न्ही, त्याची ॲक्शन आमी घेतलेच. तेंच्यांनी ते फुडल्या जो नल्ला आसा तो बांदपाक तेंच्यांनी दीस वडापासून आमच्या मिनिस्टर मोविन गुलाम सरान लेटर घातलेलें आनी ते आमी अप्रूव केलेलें आसा, नो डावट. सेकंड, मोविन सरान आनी एक दाबोलीम एक आमचे टॉयलेट जो आतां सारको इन वेरी बॅड कंडिशन आहा तो रेडिओ दीस वडाक तोय मागलेलो आसा, तेचे आमी ताका एनओसी दिली आहा. थर्ड थिंग, रेल्वेन आमकां लास्ट टायम जेन्ना इनोव्हेशन जाल्लेलें तेन्ना एक प्रपोजल मांडलेलो की आमकां जी फुडली जी एरिया आसा जी आमची म्युन्सिपालिटीची ती आमकां तेंच्यांनी दिवची म्हणून तेंच्यांनी मागणी घातलेली. पूण तेंच्यांनी लेटर केल्लेलें पूण तें मिटींग येयल्लें पूण तो आमी डिफर केलो कित्याक आमकां आमचे कडेन प्लॅन ना ते कितें करपाक सोदता म्हणून तांकां आमी लेटर धाडटले रेल्वेक आनी सांगतले बा तुमी कितें जाय तें म्हणून तो प्लॅन दाखय म्हणून. आनी तो नेक्स्ट टायम मिटींग आमी घालतले आनी मागीर पळयतले आपल्या कंडिशन आबा इट इज गूड फॉर द पीपल ऑफ वास्को, बेनिफीट आमच्या वास्कोकारांक आसा आनी वास्को बरें सुंदर दिसतलें जाल्यार आमी तेचे फुडें वयतले. आतां आमी आमची मार्केट कमिटी आसा, प्रजय मयेकर भितर चेअरमॅन आसा, हांवूय भितर आसा, इनवॉल्व जाता, म्हाजें आसा. जाल्यार आमी एकदां जे फुटपाथ जावं पार्किंग एरिया जे एनक्रोच करता ते फ्रूट वेंडर्स जावं आनी कोणी बसता पळय तांकां थंयच्यान भायर काडपाचें म्हणून आमी म्हणजे क्लीन करपाचें म्हणून आमी एक ट्राय करताले आमी सगळे. आनी आमचो एक ग्रूप आहा, त्या ग्रुपान आमी फोटोय वॉट्सॅपाचेर धाडटाले आनी ते एरिया क्लीन करपाक. सो एक मनीस असो आसलेलो जो थंयच्यान हालपाकूच तयार नासलेलो. सो आमी सगळ्यांचें डिसिजन आसलेलें, म्हाजें एकट्याचें नासलेलें तें. सो ती एक क्लियर करपाचें वा थंय हेजे कडेन मोहिदीन पेट्रोल पंप आसलो पयलीं थंय आनी ती पार्किंग प्लेस ती हो थंय येवन बसप. आमी मागीर ताका ते काडपाक सांगताले, आमी सांगनासलेले, आमचे MI बीन कोण आसलेले ते सांगले. सो तेन्ना थंय कितें जालें, म्हाजें नांव येयलें थंय जो म्हणजे हांव एकटोच ताका टार्गेट करता म्हणून. पूण हांव एकटोच टार्गेट करनासलो. आमची कमिटी आसलेली, मार्केट कमिटी आसलेली जावं आमचे MI बीन आसलेले, तर हितून ताका आमी थंयच्यान काडून करताले. तर तो मागीर अशें कोणा कडेन ते फोनाचेर उलोवपाक लागले, ते कोण तरी रिकॉर्डिंग केलेलें आनी धाडलें आमकां. सो त्या रिकॉर्डिंगाचेर तेणी आमकां गाळयो मारल्यो, मार्केट कमिटीक जावं आनी सगळे कोणाक. सो ते आमी मागीर कंप्लेंट दिली आमी पोलीस स्टेशनाचेर. त्या पोलिसान तांकां आपयलें जाल्यार म्हाका खबर ना की कितें एक्शन केली तेंचेर. सो तो पॉयंट आतां मिटिंगेक काडलेलो आमी. सो ताका त्या मनशाक कशें तरी थंयच्यान ते पनिशमेंट कितें तरी करपाक जाय. आज तेणी गाळयो मारल्या, फाल्यां तो आमचेर हातूय उबारूंक शकता. सो आमकां कितें तरी प्रोटेक्शन आसपाक जाय. कावन्सिलराक तें रिस्पेक्ट ना तो सोड. आमकां आनीक आरोप आसलो की खंय तरी एक कावन्सिलर ताचे शामील आहा म्हणून. हय, तो कोण तरी तो घेवन येतालो त्या मनशाक. म्हाका तो कावन्सिलर फोन करतालो जावं आनी MLAकूय तेणी मेळ्ळो, तो एक्स MLAकूय मेळ्ळो तो. सो थंयच्यानूय म्हाका मेसेज येताले, बाबा तूं ताका कित्याक हें करता, त्रास करता. हांवें हांव त्रास कितें करूं, हांव कितें CO डिसिजन घेवपाक हांव CP. कोण तो काउन्सिलर? कोण काउन्सिलर आहा ते नांव ते कोणाचें घेवनूय. पूण तुज्या फुडें मागणी कितें कोणें इंटरफेर करप न्ही. आतां कितें आमी ऑलरेडी डिसिजन घेतलेलें आहा, कॉन्सिल डिसिजन आसलेलें. आमी जें कितें एक्शन घेता मार्केट कमिटी जावं आतां सॅनिटेशन हेजो हांव सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट हांव चेअरमॅन, हांवें सुद्दां गार्बेज उडयतना धरली, तेंचेर एक्शन सुद्दां नोट करून तांकां फायनूय सुद्दां मारलेले आहा. सो असले थोडे प्रकरणान जे कितें आहा जेन्ना आमकां एक कितें तरी एक भंय आसता पडटा अशें कितें जाल्या उपरांत. सो आमकां एक्शन घेतना आमकां कितें तरी कोणी एक सपोर्ट मेळपाक जाय आमकां, आमच्या कावन्सिला कडल्यान जावं आमच्या ऑफिस स्टाफा कडल्यान जावं आमच्या CO CP कडल्यान आमकां सपोर्ट मेळपाक जाय. आनी फायनान्साचो मेजर इशू आहा आमच्या आतां कितलींशीं वर्सां जालीं आमच्या वास्कोचो प्रॉब्लम म्युन्सिपालिटीचो आसा. पूण खंय तरी आमकां सुटका आतां जावपाक जाल्यार आमकां खंय तरी ऑक्सिजन मेळ्ळें. जेन्ना HPCLाचो आतां 15-20 वर्साचो इशू आपलो सॉर्ट आउट जालो, फाल्यां परवा आमी एक कार्यक्रम दवरला जे 32 जाण जे आमचे पेन्शनर आसा तांकां तेंचे पेमेंट मेळटले. तो एक आमी एक बरो कार्यक्रम दवरला कित्याक जे मनशांनी 30-35 वर्सां आपलो जो घाम रोवन हांगा काम केलां म्युन्सिपालिटीन, लोकां खातीर जे वावरल्यात तांकां खंय तरी मेळपाचें बेगीन. ते आयज तांकां 15-20 वर्सांनी मेळटा. खरेंच तेंचे पासियांसूय काडपाचें आनी तांकां खबर आसली परिस्थिती कशी आसा म्युन्सिपालिटीन. खंय तरी आमी आतां मातशें हें कॉन्सूल खंय तरी सुदारणा चालू आसा. पयशे येनावळ येवपाक चालू आसा. तुमकां आतां सांगलें आमी जेन्ना पयशे नासले तेन्ना आमी एसेसमेंट पण सुरू केलें. ते खंय तरी 28 वर्सांनी एसेसमेंट जालें, ते 4-4 वर्सांनी जावपाक लागलें. खंय तरी
पयलींचे कावन्सिलूय आनी पयलींचे म्युन्सिपाल्टीचो तो प्रॉब्लम आसलो बाबा तेंच्यांनी ही सुरवात करूं ना म्हणून हे आयज हाल आमकां पळोवपाक पडटा. पूण आयज खंयसून जर आमकां सुटका चालू आसा थंयसर आमी बारीक बारीक कामां सुरू करतात. तशेंच आपले हे खंयसून सुटका पण पे पार्किंग पण सुरू केली. आतां आमदारान प्रोजेक्ट पण सुरू केले. आमचो फीश मार्केटूय नेवो येता थंयसरूय आमचे इन्कम येतलो. बायणां आमचे पावर हावस आसा तोय आमदारान हाडलेलो आसा तें सुरू जातलें. नेवें गार्डन जे ब्रह्मस्थळाकडे येवपाच्या थंय जी शॉपां आसात थंयसरूय शॉपां जातलीं नेवी थंयसरूय इन्कम जातलो. म्हणजे खंय ना खंय येणावळ येतकूच आमची ही सुटका आमकांय जाय. आमकांय आमच्या वार्डान कामां जायना. कित्याक कामां जायना की आमकां स्टाफ ना. पूण आतां हेतून जर पयशांनी फायनान्शियली आमचे स्ट्रॉंग जातले तेन्ना ही सगळी कामां जातली आनी आमकां बेगीन जाल्ली जाय. स्टाफ रिक्रूट करतले, न्यू स्टाफ रिक्रूट करतले. न्यू स्टाफ रिक्रूट करतले. जेन्ना आमचे पयसो जेन्ना येयलो आमी रिक्वायरमेंट आमचे आमी बेगीन करतले.